जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, राष्ट्रां जागी जायात, जोसेफाटाचे फालक्याची वाट दवरात. कित्याक भोंवतणचे सोर्व राष्ट्रांची नीट करूंक थंय हांव बसतलों. शेताक कोयती लायात, तें पिकलां. दाकांची कोळुंबी भरल्या, वचात आनी मोडात. दोना बरोन ओडटात, तांचे खोटेपण एकदम वाडलां. निर्णयाच्या फालक्यांत उडपणजीच्यो उडपणजी, कित्याक निर्णयाच्या फालक्यांत सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला. सूर्य आनी चोंद्रीम काळे जातात, नखेत्रांचो परजोळ देंवता. सर्वेस्पोर सियोनान थावन गरज घालता, जेरुसलेम थावन आपलो ताळो आयकोसो करता. सोर्ग आनी प्रितूम कांपतात, पूण सर्वेस्पोर आपले पोटजेक आसरो जातलो. इस्रायलाच्या पुतादुवांक कोट्ट जातलो. तेन्ना हांव सियोनांत म्हज्या पवित्र दोंगरार बिराड करून रावतां. तो तुमचो सर्वेस्पोर देव म्हूण तुमकां कळोन येतलें. जेरुसलेम पवित्र जातलें आनी पोरकी मनशां थंयच्यान आनी केन्नाच वेचिनान. तो दीस येतलो तेन्ना पर्वतांचेर नवो सोरो पाजरतलो आनी दोंगराचेर दूद व्हांवतलें आनी जुडाच्या सगळ्या नदींनी उदक व्हांवत धांवतलें. बाबुलांच्या फालक्याक उदक दिवंक सर्वेस्पराच्या घरांतली एक जोर फुट्टोली. जुडाच्या पुतादुवांक पिडापीड दिल्ल्यान आनी तांच्या निरपराधी रगत तांच्या देसांत वारोयल्यान इजिप्त ओसाद पडलोलो जातलो आनी एदोम एक पाड ओरोणें. पूण जुडेयांत सदां सर्वदा लोक रावतलो आनी जेरुसलेम सदां काळ तोखतलें. तांच्या रोगताचो हांव सूत घेतलो आनी कोणाक खास्त लायल्या शिवाय सोडचो ना. आनी सर्वेस्पोर सियोनांत आपलें ठिकाण करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे पोट उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. बऱ्या मनशांनो सर्वेस्परा मुखार संतोषभरीत जायात. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, प्रितूम मुरगोटू. दीप आनी सुवें आसात ते सगळे आनंद भरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. सबाब, बऱ्या मनशांनो सर्वेस्परा सवें संतोष भरीत जायात. सगळ्या संवसाराच्या दुन्या मुखार परबोत मेणा वरवीं घडटात. अंतराळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. सबाब, बऱ्या मनशांनो सर्वेस्परा सवें संतोष भरीत जायात. प्रमाणीक मनशांक एक उजवाड उदेता, बऱ्या काळजाचे मनशांक संतोष उगवता. बऱ्या मनशांनो सर्वेस्परा सवें संतोष भरीत जायात. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करात. सबाब, बऱ्या मनशांनो सर्वेस्परा सवें संतोष भरीत जायात. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. देवाचे उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगळीं सुभागी. Soy Sorvespora, soy Sorvespora.
लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू लोकांचे उरपोनचे लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांचे जोम्यांतले कोण एकले बायलेन व्हडल्या ताळ्यान ताका म्हणलें, तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिल्लें तें व्हडलें बागी. पूण ताणें म्हणलें, देवाचे उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती अदीक बागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. देवाचे उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती अदीक बागी. लूक 11:28. नियाळ कादार. जेजू देवाचो पूत ओरुंबाक थावन आसलो आनी तो सोबत जालो. देवाचे एक एक उतर पाळून आयले. देवाच्या उतरा वरवीं आख्खो संवसार रचून आयलो. सोबत मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें आमचे मदें ठिकाण केलें. आंकवार मारयेच्या कुसव्यांत देवाच्या उतरा वरवीं जेजू रचून आयलो. ह्या देवाच्या उतराक आंकवार मारयेन होयकार दिलो आनी जेजून कूड घेतली. मिसांत आमी जेजूक दोनूय रुपांनी घेता. ते म्हणल्यार जेजूची कूड आनी देवाचे उतर दोनूय तितल्याच मोलाच्यो. देवाचे उतर आयकता ते मनान रिगोयता, ते पाळटा आनी आपले जिवीत ताचे प्रमाणे मानून हाडटा. ताका की चड मोळ आसता. देवाचे उतर आयकता ताका जेजू व्हड मान दिता. आपले आवयक मारयेक तो किकोन करिना, पूण तिणें देवाच्या उतराक होयकार दिलो आनी ते आपले जिवितांत पाळले म्हूण उगडास करता. आपल्या पुतान कश्ट सोसूंक जाय आसले म्हूण आंकवार मारिया जाणा आसली तरी आसतना ती आपस्वार्थी जाय नासतना देवाची खुशी पाळटा. देवाच्या एक एक उतराचे मोल आमी तागडेन घालून मेजले जाल्यार इतलें वजन संवसारान ताचे मोल जावचेंच ना. दिसाक एकूच उतर घेवन आमी आमचे जिवीत बदलले जाल्यार आमचे आख्खे जिवीत देवाक मानतात असले जातले. तर आयज आमचो थाराव जावन दी. आंकवार मारयेन केल्ले तशेंच देवाच्या उतराक आयज हांव होयकार दिवन तें पाळटलें.